मस्त बरेंपण केल्लें आमकां. मस्त वर्सां तावन हांव येता हांगा. कडावट एक 20 इयर्स तावन येता. एक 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 ब्रेस्तार येतना एक एक अजाब म्हज्या जिवितांत. म्हज्या भुरगीं, म्हज्या फॅमिली, मस्त कश्टार आयलो हांव फस्ट. आतां मस्त इम्प्रूवमेंट जालें हे पुण्यक्षेत्रांत येवन. कालें सांगीजें म्हूण म्हणल्यार एकय ना, मस्त अजाब. म्हजे भुरगीं आतां चेडको एमबीए करता, चेडूं बीएससी नर्सिंग, गव्हर्मेंट सीट मेळ्ळा देवाच्या दयांत. इतलें अजाब म्हज्या जिवितांत जालें की म्हज्या न्हवरोक बरें काम. तशें आमच्या जिवितांत मस्त बरेंपण. फाल्यां हुशार ना जाल्यार हांगा येवन मागून येताना म्हाका भलेकी बरें मेळटा. म्हज्या कुटुंबांत समाधान, संतोश. काल देवाक इतलें अर्गां दिलें री पावना म्हज्या लायफार. हे आतां हें म्हाका एक अजाब बरी दिसता. जेसू आतां सांगलें की कोणा. Thank you, thank you Jesus. Praise the Lord. Thank you बालो जेसू, म्हज्या जिवितांत केल्या सर उपकारा खातीर. हांव म्हज्या जिवितांत फुडलो हांव तुका thank you म्हणटा. Thank you Jesus, thank you.